ल्हान असो ना जाल्यार व्हडलो असो, चाव पिवपाक तर सगळ्यांकूच आणि आवडटा। गरम च्या हे एक डेडली कॉम्बिनेशन। आज आमी मसाला च्या करपाक शिकतली। तर हांगासर हांवें एक तोप घेतला, तातूंत 2 मनशांक लागून हांवें थोडें उदक घेतला। ह्या उदकान हांव आतां तुळशीची थोडी सुकलेली केसरां घालता। तुमकां खबर आसा ही तुळशीची केसरां आसा पळय ती थंडेक न्हू एकदम बरी। तातूंत तुमी थोडी तुळशीची सुकलेली पानां घातली जाल्यार कांय हरकत ना। तातूंतूच हांव 2 वेलच्यो घालता आनी थोडीशी लवंगां घालता। मागीर हांव हातूंत घालता थोडीशी तिखी। मसालाच्या करता न्हू हांव, विसरल्यात तुमी? ह्या च्यावेन हांव आतां घालता साकर। तुमकां जाय पळय तितली तुमी साकर कमी जास्त करूं शकता। आमगेर चड गोड च्या नाका म्हण हांव 1 चमचो साकर घालता। आतां ह्या च्यावेन आमी घालुया च्या पावडर। ह्या च्यावेक आतां हांव बरी धवळटा आनी धवळ्या उपरांत आमी ती बरी खतखतोवन घेवया। ह्या च्यावेक जेन्ना आमी बरी खतखतयतली न्हू तेन्ना हे जे मसाले आसा पळय ते ह्या च्यावेक आनीक फ्लेवर हाडटले। आतां ह्या च्यावेन आमी घालुया 1 कप दूध आनी परत आनी एकदा हे सगळी जी च्या आसा पळय ती मिक्स करूया। मिक्स केल्या उपरांत आमी परत एकदा ही जी च्या आसा न्हू ती बरी खतखतोवया। ह्या च्यावेन आतां हांव 1/2 चमचो आल्याचो पावडर घालता। तुमचे कडेन जर आल्याचो पावडर ना जाल्यार तुमी आले आसा पळय ते धाडोवन ह्या च्यावेन घालूं शकता। च्यावेक खतखतो येयसर ही च्या आमकां गरम करपाक जायी। आतां आमची मसाला च्या रेडी आसा। आगो खंय गेले गो? च्या हाड सांगलेली मुगो। ऑफिसान खूब काम आहा आनी तकली चलना। हाडच्या बेगीन पळोवया।